हाय गायज, गुड मॉर्निंग. सगळी कशी आहे तुम्ही? आहे न्हू बरी? आम्ही हायचे बरी म्हणल्यार रिकवर जाता. काल सांगलें मामी जोर येता मामी दोतोराक धाडलो न्हू, सो ते एक मातशें केलें खंय ते पंप बी लायलो खंय तेगे सगळें बोल्लो खंय बरी ते म्हणटाय ते बोल्लो खंय. सो एक पंप लायला आनी राती म्हणल्यार बाबा जोर येयलो देना इस्कॉलाक धाडूं ना परतून ताका ह्या दिसांनी बाबा आतां ह्या दिसांनी तशेंच जाता. इस्कॉला ताका धाडूंकूच मेळना, चड थोडी जाता तेका. थोडी कालूय ताका थोडी जाल्यार तशें धाडलो ताका प्रॅक्टिसी लागून, पण आयज हांवें ताका धाडूं ना. ताका सारको जोरान भाजता, सो हांवें ताका दुसऱ्या दोतोरागेर व्हरता. ताका एक कालाब्रा दोतोर तो बरो ताका तेगे वखदां बऱ्या पडटा रोखडी. सो थिंगा व्हरता ताका हांवें दोतोरागेर. आनी म्हाका मातशें थोडी येयलें. हांवें कालपोल घेयला, म्हाका दोतोरा नाका. आनी कालपोल टॅबलेट घेयला ती बऱ्या पडटा म्हाका. आनी काल एडिटींग मागीर तशें टेंशनान केलें न्हू, सो मातशें ठीक जालें. वेल काम कोता न्हू, वेल ब्लॅक जालें दिसत तें. मागीर टू फॅमिली मेंबर प्लस मागीर फ्रेंड तें, सो तेणें म्हाका मेसेज घायली आनी हांवें तेका थँक्यू म्हणलें. थँक्यू डियर सो मच फॉर सांगीन म्हणून. सो विडियो डिलीट मारीत जाल्यार ऑलमोस्ट 150 क्रॉस जालेले व्यूज, सो वेस्ट जातले हलो म्हागेलें. सो तो आसती म्हणल्यार तसो तितलो कोण हें जायना न्हू, आसती म्हणल्यार दवरलो. सो ताका लागून आनी थँक्यू. म्हाका अशी हेल्प कराय, कितें मिस्टेक बी जाल्यार सांगाय. नंबर आहा न्हू, तेणें पर्सनली मेसेज घायलोली. सो वन्स अगेन थँक्यू डियर. आनी थंय वयता येता दोतोरागेर. तेंका मामी डॅडी आनी बाबा दोतोरागेर पावयतले आनी ताका मातशें चोय म्हणून दोतोराक दाखयतलें. आनी म्हाका मातशें काम आहा, इम्पॉर्टंट काम आहा, सो थिंगा वचोंक जाय म्हाका. सो हांव थिंगा वयतलें. सो तांकां मातशें दोतोरागेर म्हणून दोतोर कित्याक दोतोर मातसो लेट येता. ते दिवनूय येवपा मागयलें, सो दिवन येता म्हणल्यार दोतोर मेवतो म्हाका. ओके, सो चोयता कशें कितें जाता तें आनी तुमकां मागीर मेळटा. ओके, मागीर म्हणल्यार तुवें कशें कितें तें. ओके. हाय गायज, मी तुमकां सकाळी अशी क्लिपिंग काडलो पळय दोतोरागेर वयता म्हणून. सो दोतोरागेर गेलोली बाबाक घेवन आनी बाबा आनी मामी आनी डॅडीक हांवें दोतोरागेर पावयली. आनी हांव म्हाजें काम करूंक गेलें. म्हाजें काम व्हेरी इम्पॉर्टंट आहलोलें तें. कालूय हांव अर्द काम मारगांव गेलो पळय, अर्द काम बाबा पडटलो काम साडून येयलो न्हू. सो ते आयज अर्द काम हांवें तें पणजी केलें. मागीर हांवें एमर्जन्सी म्हाका वयचें पडलें. सो मामी डॉक्टर इकरांक येता, सो हांवें सांगलें इकरा म्हणल्यार पावता म्हणलें. थिंगा दोतोरा बगली हांव पावोना. हांव पावलें म्हणल्यार ते म्हणलें बाबा तें दोतोराक दाखोवन बी हाडलो. सो तेका जोर आनी थोडी सांगल्यार जाता तितलें भायल्यान ऑर कोर सांगलें तेका व्हरपा. तेका अशी हूं व्हरोना चोय, कित्याक खबर ना, वायरल दिसता म्हाका तें सगल्या भुरग्यांक जालें तो. आयज तेका इस्कॉला धाडूं मेळोना, मागीर रातभर तेका जोर आहलोलो. तेका वखद दिलें, एक दोन तीन बिफोर ब्रेकफास्ट आनी बिफोर जेवचे पयलीं 5 पोटाचेर, जेल उपरांत आनी दिसा 2 पाटी. सो तेगे वखदां मामी ती घेताली तेन्ना हांव थिंग पावलें. मागीर काम करून आनी मागीर म्हाजें अर्द काम जालां आनी चोया कशें तें. म्हाजे उपरांत मागीर पणजे गेलीं आमी. पणजे गेलीं कित्याक हांव चाये पिनासतना गेलोलीं, कित्याक ब्लड टेस्ट बी करूंक पडटा म्हणून मामी गेलें. सो तेका लागून हांव उपाशीं गेलोलें. च्या पिवपा टायम काडून ना म्हणल्यार मामी ब्लड टेस्ट सांगला ते कर म्हणून. आनी मागीर कोर सांगला, पयलीं थोडी जोर देंवल्या पुरो सांगला. देंवना जाल्यार ब्लड टेस्ट आनी तेजे उपरांत आनी 2-3 ब्लड टेस्ट दिले करपा. सो ती सो आयचो डे असो टेंशनान कसो गेलो. सो आयचो डे असो गेलो. पणजे कडेन च्या पिली, पयलीं च्या पिलें आमी. मागीर 99 गेलें हांव, कितें न्यू कितें येयला काय चोवपाक. सो म्हाका क्रिसमसा अशें गेलें चोवपाक. मागीर हाडला दाखोवन तुमकां 99 मागीर येयलें आनी डॉट्साचें घेयलें सेपरेट. सो आतां हांव सेट कोत्तोलें आनी घालतलें. म्हाका 160 पडलें टोटल. ही 100 रुपया. चार ब्रश करपाचे, चार एकूण जाता 160 सेट हांवें केला. आतां सेपरेट हाडला. सो 160 मागीर सेट जाल्याच. नाजाल्यार मारगांव तुका हेंच घेवपा तुका हे कितू म्हणटाय ती 250. आतां न्हू क्रिसमसाक कितें क्रिसमसाक सगळें म्हारग जालें न्हू, सो तेका लागून चोय.
मागे भुरगो दोरू लावना तेणे कोणाक ते खबर आहा आमकां सोदुनी बोरनाय म्हणून चेड्यान कोणा अशें दोरू लावना चोड आपुणूच चलोन भोंवलो तो थंय म्हाका सकाळी आती आलो जोर आतां जोर ना पूण तावो दुखोता सारको सोंसूंक जायना तसो तावो दुखोता हांव दोतोरांनी मेळोन रावना कित्याक हांव पावता म्हणल्यार तेंगेर जालो न्हू सो तेंक पोत्तून रावत जाल्यार ऑलमोस्ट 20 जाणां आहलोलीं 20 जाणां हातान म्हाका वतून रावचें पडटलें आहलोलें म्हणून हांव रावोनाय मागीर पोलीस गेली च्या पिली मागीर कांकणा घेयली मागीर तेजे उपरांत हें घेयलें बापाय कॅप घालूंक कुस्तार कोत्ता एटलिस्ट कान बंद जावपा जाय न्हू काना वारो वचोंक मेवलें जालें मरे काना वारो वचना जावपा जाय म्हणून हें घेयलें तेका हांवें तुमकां 99 एक किटाळें तें स्ट्रॉबेरी सीजनल फ्रुट्स न्हू सो स्ट्रॉबेरीज हेचे ओके मीठ आनी बरो मुदगांव फुगोक घायलाय पयलीं भरपूर ना दिल तेका अजून येवंक नाय चोर एक शॉपांचेरू हाय गोंयान स्ट्रॉबेरी फार्म आहा न्हू खूब जाणांचे व्लॉग्सान चोयला केन्ना वयतो म्हूण आहा म्हाजे मोन पावोना तयार पाटी कडेन वचोन मागीर हांगा तुंगा 99 ताव मातसो स्लो जाल्यार मायक घायलाय मायकाचेर तर मातसो तुमकां आवाज येतो म्हागेलो म्हणून सो 99 न्हू हांवें एक दुसऱ्यो बेली काडल्यो चवूच आहल्यो जेकी मातश्यो व्हडल्यो आहल्यो त्यो बेली सो त्यो काडल्यो आनी मागीर कोण एकलो म्हणटा 99 सो बार आहाय खंय सो चोवंक गेलें हांव ह्यो खरे बार आहाय काय वयो बारा आहलोल्यो मागीर त्यो दवरल्यो सकयल आनी ह्यो घेयल्यो सो ह्यो बेली आहा आनी सो त्यो घेयल्यो चड कांय घेवं वचोना आनी तेजे ऑपोजीट आहा न्हू 99 एक शॉप आहा थंय दिसा बाबान ते पॉम कोत्ता ते हाडून ते थिंगा हें गेल तेणे तो भायर आहलो डॅडी बोगलेर येलो भितर गोड्डी न्हू गोड्डेर आनी जायना जाल्यार भायर धाडलो तेका सो तेका हें गेल तेणे बाबान आपल्या म्हणल्यार डॅडीन घेवन दिल तेका फू करचें मागीर हे हांवें पयर गेले फाटी शॉपिंगेक हाडलोलें चोय सो ते सोवूच आहाय न्हू सोवून जायत काय ना म्हाका खबर ना कित्याक आमगे क्रिसमस ती म्हाजे येद्दो आहा म्हाज्याकीन मातसो व्हडलो आहा सो तेका उण जायना जावपा जाय म्हाका तें उण जाय आनी बरें दिसना मागीर डेकोरेशनाकू हेका लागोन मागीर आनी एक घेयलें हें घेयलें हांव नको कितें म्हळ्यार कशें आहाय तें खबर ना तें हें कशें तें डेकोरेशनाकू तें यूज जाता कशें आहा चोवया तुलाम आहा कितें म्हाका कांय खबर ना एक आहा काय टुगेदर आहा दिसता टुगेदर आहा एक सारकीचे लांब वायेन आहा ते कातुरपा गेल्यार सगळे पाड जातले बेश्टे क्रिसमस ट्रियाक रोल करपाचे एक गोल्ड घेयला एक सिल्वर घेयला क्रिसमस ट्रियाकू घालताय न्हू ते थंयसर हालोली गोड्डेन आनी जात थिंगा घेवपा चड गोड्डी तेंका सारकी स्टॉक काबार तेंगेलो चड स्टॉक ना तेंकोडे आनी नीव काय ना आनी 65 शॉप आहलो ते खूंय शिफ्ट जाला काय म्हाका कांय खबर ना थिंगा आतां रोपा शॉप घायला 65चे बदली तेणी रेंटाक गिरायक जायना काय कितें खबर ना हे घेयला गोल्ड आनी एक सिल्वर गोल्ड एंड सिल्वर आनी टेबल क्लॉथ हे पाटी म्हाजे मोन अशें रेडीश कशें आहा क्रिसमसाक चडशी रेडू घालताय अग्री कोत्ता बट म्हाका खबर ना म्हाका पयलीं व्हायट आनी ब्रावन ते पायलेन घेयले कशें दिसलें लास्टाक तें घेवंकू ना तें काडून व्हरोना हांव तें
ते म्हणल्यार हांवें चोयले बसलें थिंगा आनी सोदिले ते बरें दिसले मुट्टा भाशेन कशें सो सोदिले थंय आसलोलें मागीर मिनी शॉपिंग आयचें दोतोरागेरूय गेली आनी हेंय केलें शॉपिंगूय केलें थोड्योश्यो वस्तू आनी बाबा येवन वखद बी खायला आनी आमी थिंगा भाजी पुरी खायली आनी आमगे सगल्यांगे पोट भरलो आहा कोणा जेवणाचें हें साडे 11 साडे 12 सॉरी साडे 12 आमी हें केलां चाव पिलें आतां आनी जेवणा येना फ्रूट बी कितें खातोली आनी आहले आयचो डे बिजी शेड्यूल म्हणून शकता सकाळी फुडें धांवली थिंगसान थिंगा टेंशन माडांनी आनी वचपा न्हू थंयसान गाडी काडलोली ते दुसरे वाट दिवपा जाय म्हाका झाडांनी वयचें पडलें झाडांनी गेल्या गाडी काडा आवाज येयलो सो ती लागली दिसोन अशी म्हूण ती हें करूंक जाय कोणा खबर आहा जाल्यार म्हाका एडवायस करा न्हू काराचें न्हू आमगे जोर पडलें जोरे म्हणल्यार न्हांवन ब्लॅक न्हू सो तेका नागशो लागले एक ते भाशेन जाले सो तेका म्हाका कितें कहलो कोच सेमेरीक कोट कहलो तो हितून शोरुमान केलोलो म्हारोग केलोलो कांय यूज ना जोरे आहा ते दिश्टी पडटा आनी ते कांय कोन्नाय शोरुमान सो आनी गुळी कोत्ताय ते काडूं जाय म्हाका जोरे आनी एक फावटी म्हाका लागलोली पळय ती तेन्ना फाटी सो ती हांवें मागीर लायफ स्टोरीचे व्लॉग्स केले पार्ट 1 पार्ट 2 केला घायला सो पार्ट 1 परमिशन आहा कित्याक पार्ट 1 मागीर फातरा पयलींचे लायफ कशें जालें तें सगळें सांगलां सो पार्ट 2 आहा न्हू चोय सो पार्ट 2 आहा तेगे परमिशन म्हाका एपिकॉन्सून मेळोना पूण हांव अपलोड केला आनी प्रायवेट करून दवरला केन्नाय तरी हांव अपलोड करतलें हांव शेअर करता मागीर लायफाचे पार्ट 2 तुमचे कडेन सो ते आनी आयचो व्लॉग आतां आफ्टरनून कमिंग यू गो टेक ओके गो आय एम कमिंग गो और मी विथ मी गो आयचो व्लॉग हिंगा काबार कोत्ता ना चड लेंथी जातलो आयज हिंगा काबार कोत्ता आनी मागीर सेकेंड हाफ मागीर परतून शूट करतले सेकेंड व्लॉगाचे नंतर व्हडलो जातलो तेका लागोन आयचो व्लॉगाचे हे टायटलूय कितें घालता तें चिंत्ता हांव येस रश टू मम्मींगेर रश करून म्हणून धांवचे पयलीं जालो न्हू तो बी तेका लागोन मायका लागोन ताळो सारको गेला आवाज क्लियर येवपाना ओके आनी येस रश टू द हॉस्पिटल टायटल घालता ओके चोया आनी इफ अजून कोणी न्यू आ चॅनलाक सबस्क्रायब करूं ना जाल्यार सबस्क्रायब करो ओके गो सबस्क्रायब करूं ना सबस्क्रायब करो बेल आयकॉन प्रेस करूं विसरो नाका नेक्स्ट व्लॉगाक